इलेक्ट्रिसिटी जी कामां चालू आशिल्ली पळय ती खुबशे कडेन रस्ते बी आमी पयले खणून दवरलेले आनी फाटल्या दिसान मागणी बी जाल्ली की ते बेगिनांतले बेगीन हें करचें म्हणून रस्ते सगळे जाग्यार घालचे म्हणून. सो तुमी कितें इन्स्ट्रक्शन्स बीन दिले तांकां कितें? नावेली मतदारसंघात आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग खूब वर्सांची जी मागणी आसली की आमच्या पावसा दिसांनी खुबशे लायटी वयताले आनी ते खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग हे आमचे. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visit us at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Call us at 9958733688 or 9457658778. लास्ट 6 म्हयन्यामध्ये 89 crores टेंडर जाल्लेले आनी तेज्यानी मातशें डिले केलें काम सुरू करपाक. त्याच प्रमाणे अंडरग्रावंड गॅस पायपलायन त्याच प्रमाणे आमच्या थोड्या जाग्यांचेर वॉटर सप्लाय पयलींची पायपलायन आसली ती ल्हान आसली ती रिप्लेसमेंट करून व्हडली घालपाचें काम सुरू केलें. अशें ह्यो 3 एजन्सी काम करता वॉटर सप्लाय गॅस आनी आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग. आतां कितें जालें तेंचें काम सद्या कंप्लीट जावना स्टॉप केलां आमी पावस सुरू जाला गव्हर्मेंटाच्या हेज्या प्रमाणे 15 मे पासून काम बंद आसा डिगींग करपाक मेळना त्या प्रमाणे तें काम बंद आसा. आतां तेंच्यांनी जें कितें काम केलां ते पंचायतींनी खुबशे अशें कितें जालें की पावस जो अंदू बेगीन सुरू जाला आनी आमची हेका जी कितें तेंच्यांनी कामां केल्यां ती आसली अशी तेजेर रिपेर करून दिवपाक जाय. ते 5 कॉन्ट्रॅक्टरांक टेंडर मेळ्ळेले कडेन 5 एजन्सी ते काम सुरू करपाचें आसलेलें तेंची मिटींग घेतलेली आनी लोकांक पावस पडल्यार त्रास जावपा न्हय कारण ते एकदां ते माती ते फोड पडले काय लोकांचे मोटरसायकली भितर वता गाडयो भितर वता. सो हांवें इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आनी ते 2 दिसांनी काम सुरू करपाचें आसलेलें पण सडनली पावस पडल्या कारणान तेंचें काम करपाक मेळना. पूण आयज आमी कालच्यान परतून ती काम रिपेर करपाचें सुरू जाल्ले कडेन आसा आनी लोकांनी मातशी कळ सोदची की हें जें बरें काम लोकां खातीर आमी करता जे फुडल्या 20 वर्सांक सुद्दां लोकांक हेजो खुबसो फायदो जातलो अंडरग्रावंड केबलिंग म्हूण गॅस पायपलायन म्हूण. सो ह्यो ज्यो मेजर प्रॉब्लेम आसले नावेली मतदारसंघात ह्यो म्हाका खूब खुशी दिसता की ते प्रॉब्लेम आयज सॉल्व जाता. पूण लोकांक मातशें पावसान हें टायमार काम सुरू केलें तेजो एक कॉन्ट्रॅक्टरांची चूक आसा कारण हेंच्यांनी ते जानेवारी बी काम सुरू करूंक जाय आसलेलें तेंच्यांनी ते लेट सुरू केलां. तरी आसतना हांव जाता तितले एफर्ट्स घालून आसा तशें ते पॅकअप करून ते सगळे दिवपाक हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन इंजिनियराक सांगले कडेन PWDचे आनी ते काम सुरूय बी जाल्ले कडेन आसा. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार इवन कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें तर वत जर पडलें जाल्यार आपूण तेजेर दामोर सुद्दां घालून दिता म्हूण सांगलां. सो लोकांनी मातशें नावेलीकारांनी 5 पंचायतीच्या लोकांनी मातशें कळ सुचचो जाता तितले बेगीन आमकांय दिसता की लोकांक त्रास जावपाक ना म्हणून. पूण आतां पावस पडलो म्हणटकूर कांय तेजेर उपाय ना आमी जाता तितले तुमकां लोकांक त्रास जावपा जायना म्हणून आमी प्रयत्न करता. लोकांनी मातशें आमकां सपोर्ट करचो कारण आमी बऱ्या कामा खातीर हें काम सुरू केलां तेजो फुडल्या कितलेशे वर्सां तुमकां फायदो जातलो. आतां एकूण आतां हें जें इलेक्ट्रिकल काम जालां पळय अंडरग्रावंड तें कितले पर्यंत पर्संटेज कंप्लीट जाला? सद्या आमचे दवर्ली नावेली हे एरियेन कंप्लीट जाला ते आकेबायस थोडेशे कंप्लीट जाले थोडे एरिया उरल्या तळावलेचे एरिया उरल्या. सो तांकां अशें म्हाका दिसता 60% काम कंप्लीट जालें 40% काम उरलां. समज आफ्टर रेनी सिजन तें काम कंप्लीट जातलें म्हणजे फुडल्या सिजनाक लोकांक इलेक्ट्रिसिटी व्हडलेशे प्रॉब्लेम जावपा ना. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.